एक बसा एक आंसर हे पाहिजे बस जाता बस हो है मोदी बस आहे पुढे बस आहे पोचू गाडी हांगा पावता मरे राव रे हांगा नळे फुटले नळे फुटल्यार पावता हांगा फुडें तो काडटा गोविंद गावडे कोण धाडतो Cue why this is happening. आज कला अकॅडमीचेर जो पावस एकूच पडलो एकूच दडक जी आयली 1-2 वरां पावस पडलो तातूंत सिलींग कॉलेप्स जालें. म्हाका इतलोच प्रश्न विचारूंक जाय आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर जो आसा गोविंद गावडे जो स्वताक शहाजहान समजतालो ताका लक्षांत आसपाक जाय की शहाजहानान जो ताज महल बांदलेलो तो 500 वर्सां जाली थंय अजून उबो आसा 490 वर्सां सुमार जाली 1632 बांदलेलो. कितलेशेच पावस कितलेशीच वादळां पयल्यान तसोच उबो आसा जगभरचे लोक तो पळोवपाक येता. हो गोविंद गावडे स्वताकचो शहाजहाना कडेन कंपेर करतालो. तो शहाजहान कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान कमिशन घेनासलो. हें जें कितें जालां तें गोंयचो जो आमचो शहाजहान मंत्री आसा तें कमिशन घेवन इतले शहाजहानान खंय ताज महल बांदलेले तांचे हात घातलेले आनी तांणी कॉन्ट्रॅक्टराची बॉल्सां घातल्या आनी इतलें तांचे कडल्यान घेतलां की तें काम सब स्टँडर्ड जालां. फाटल्या पावसान आमी पळयलें की ताज महल जो गोंयचो आहा ताजो कुडको कोसळ्ळेलो कला अकॅडमीचो तो परत रिपेर केलो. 2 वरांच्या पावसान परत ताजें सिलींग कोसळ्ळें. जर 15-20 दीस जर प्री मन्सून शावर येत जाल्यार म्हाका दिसता गोंयचो ताज महल जी कला अकॅडमी आसा ती व्हांवून मांडवी नासतली आनी फ्लोटींग ताज महल म्हणून गोंयचो 8th वंडर ऑफ द वर्ल्ड जावन आसा. त्या खातीर शहाजहाना कडेन रिक्वेस्ट आसा मातशे थोडे घेतल्याचे परते तांकां दी कॉन्ट्रॅक्टरांक आनी क्वॉलिटी काम करपाक लाय रिपेर करपाक लाय कित्याक गोंयची दशा काडटा तुमी हातून. नॅशनल गेम्साक आमी पळयला सेम मंत्री आसलो की कशें इंडोर स्टेडियमांनी ते कितें केल्लें तें कशें कळटालें. अख्खे देशभर आमची गोंयची दशा काडल्या आनी म्हाका दिसता कला अकॅडमी जो मोन्युमेंट आसा आर्ट एंड कल्चराचो गोंयचो संस्कृतीचो आनी दायजाचो ताजेर म्हाका दिसता अशें पयशे खावप आनी बरी आसलेली कला अकॅडमी जी इतले वर्सां पासून बांदलेली केन्नाच कंप्लेनी नासल्यो ताजेर अशी दुर्दशा करून दवरप हाजेर आमचो तीव्र निशेध आसा आनी सरकारान हाजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवचें. एक बसा एक आंसर हे पाहिजे कला अकॅडमीन आहा किती परिस्थिती आहा कला अकॅडमी परिस्थिती म्हणजे 8 वर्सां 2 वर्सां 8 म्हयने जेन्ना आमी प्रतीक्षा केली जेन्ना आमी चिंतलेलें हें कितें तरी बरी आमकां वास्तू मेळटली. इवन मच्छिंद्र कांबळे हांव क्लोज फ्रेंड आसलो तेजो इवन आमगे ते जेवन गेल्ले आहा 1 वर्सा तेन्ना सुद्दां तेणी वास्तूचेर उलयलें एशियान जी वास्तू ही आहा अशी खंयसर आमकां मुंबयन सुद्दां पळोवंक मेळना पूण हाची वास्तेची सगळी विटंबना जावन पडलेलें आसा. कितलेशेच कोटी शहाजहान खंयचो कॉन्ट्रॅक्टर आसलो म्हणटा ह्या गोविंद गावडेन आनी कितें केलां तें आमी आतां कालच्या पावसाक ह्यो पळय मुद्दाम दाखयता हांव तुमकां ह्यो खुर्च्यो पळय हा हेजेर वयल्यान पावस मुतला पळय कळ्ळें तुका ह्यो खुर्च्यो पळय आनी हांवें आतां पट्टे मारून दवरल्या कित्याक म्हणून कळना लोक इतले आमचे येता प्रेक्षक म्हणून लोक कांयच उलयना आयज कित्याक उलयना आनी कितें तें हांव नकळो पूण येता आनी हें जावना तें जावना हेजेर प्रतिक्रिया कोणाची मुद्दाम हांव तातूंत पायट घेतल्या म्हणून सांगता हें जें कितें केलां न्हू हें वाखडण्या सारकें न्हू
हे आमची वाट लायिल्ली आहा ह्या कला अकादमीची. काल सुद्दां किरीशोक सुद्दां येयलो. इवन तेजे सगळे टीम आसले तेंचे कडेन उलयतालो हांव. ते म्हणटा बाप्पा हे आमी म्हणटा पयलीं पळय 8 वर्सां 10 वर्सां पयलीं येताली ती वास्तू अजून उरोंक ना म्हणटा. इवन कित्याक 18 लाखाचो काय कितले तर 18 करोडाचो कितें तरी सावंड सिस्टम घातल्या म्हणटा. आयज सावंड सिस्टम हाडटले जाल्यार प्रत्येक प्रोग्रामाक भायले हाडचे पडटा जाल्यार ही सावंड सिस्टम बसून फायदो कितें. बरें आयज एसीचो पळय आवाज येता. पयलीं एसीचो आवाज बिवाज कांय नासलो आनी ही सिपेज पळय ही बी ह्यो आतां खदेली पयले पावसाक तर हांगा गळटा फळटा तडटा लोकांकूय पडून वचोंक ना रे सांगचें म्हटल्यार येता एंटरटेन करता आनी चल्ले. पूण एंटरटेन जावंक जावो मनशाचो कसो बरे रितीन. आयज पावस पडत तर आतां परत हांगा बसले जी आतां फुडल्यान तेणें तें रिजर्व म्हणून गाडी हें दवरल्या सिटां कित्याक जो खरोच पळय स्त्रोत आसता किंवा तें आजुनूय मोडे तशेंच आहा कळ्ळें तुका. ताका आतां तें हितून आमचें कितें मोर्गान घातलां काय कितें घातलां कांय ना. आतां कला अकादमी स्टार्ट करून सुद्दां इतलो तेंप जाला आजून कांय तेजेर कांय येना विचारांचो. हे म्हणटा PWDचे हे म्हणटा कला अकादमी आतां कितें करतले तें कांय सजमाना. खंयसर वयर वयतले जाल्यार बऱ्या हितून तरी कोणी वचोंक जाय. पण हे आतां कशें कितें करतले तें हांव सांगूंक शकना. इतलेंच सांगता. देव बरें टोटल फेल म्हणटा तूं कला अकादमी रिन्यूएशन. टोटली फेल. जी डागडुजीक पळय करोड लागल्या तितल्या करोडांनी 3 आदल्यो कला अकादमी बांदूं येता आसले आनी बऱ्या पैकी सावंड घालूं येता आसलो. पूण म्हाजी एक विनंती आहा तूं माध्यमाच्यान तुजें हांव करता एका आमच्या गोविंद गावडेक तुमी एक प्रश्न करचो हांगा प्रेक्षकाचो. इवन बाप्पान प्रश्न केला म्हणून सांग 18 लाखाची काय कितल्या लाखाची सावंड सिस्टम जी घातल्या ती आतां स्टेटरान कोणी येयला तांकां कित्याक मेळना. भायली कित्याक सांगची पडटा. नाटकाच्या पत्तान प्रोग्रामाच्या पत्तान भायल्यो आसून करून तर मेळना जाल्यार फायदो कितें तर ह्या कला अकादमीचो कोणाक. देव बरें.